There is only one candidate left, that is Ramchandra Sudrai Kamat. I hereby declare Shri Ramchandra Sudrai Kamat as the vice chairperson of this council elected on office. माझे सगळे कलिग्स म्हाज्या वांगडा आसले फूल. तरी आसतना कोणाक आमच्या दाजी सरान सांगलेले भशेन सगळ्यांक उमेद आसता. म्हणजे हांवूय इंट्रस्टेड आसलो. हांवें भरलेले फॉर्म, हांवें फॉर्म भरलेले. तर मॉवीन सरान आतां लास्टाक फायनल डिसिजन घेतलें की हांव ह्या फावटी व्ही सी पी जावनी, हेजे फुडें मागीर कितें आहा तेणी पांडे जातलो हेजे फुडें. ताका लागून हांव फूल पार्टी वांगडा आसतले. आमी फूल आमचे सगळे 25 आमच्या कावन्सिलर पार्टी वांगडा आहा अशें आयज दिसून येता सगळे फूल. आनी हेजे फुडें आमकां हेजे फुडें गव्हर्मेंटाचो आमचो साथ, हेजे फुडें मुन्सिपालिटी हेजे पेक्षा आनी बरो जातलो. सपोर्ट करतले सगळे आख्खो गव्हर्मेंट मुन्सिपालिटीची कसली कामां करपाक हेजे फुडें. आनी आमचे पार्टी अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे तेंचे हांव देव बरोबर बरें म्हणटा. तेंच्यांनी आमकां खूब हे फावटी हितून सपोर्ट केला. कामताक हांव अभिनंदन करता, कारण तेणी आयज वायस चेअरपर्सनाची जी आयज खुर्ची तेणी घेतलेली आसा. पळय, दावेदारी दोन फॉर्म, म्हणजे खंय तरी मिसकम्युनिकेशन जाल्ल्या कारणान दोन फॉर्मां येवंक आमी भरले आनी तेणी भरले. पळय, फाटी finally party decision is a श्रेश्ठ डिसिजन. आनी पालक मंत्री आमचे मॉवीन गुदिन्हो, तशेंच दोन आमदार दाजी आनी संकल्प. सो खंय तरी तेणी भरले. आमकां सगळे आमचें एकूच घर, सो खंय तरी आमकां एडजस्ट जावपा पडटा. तूं जा, म्हाजोच कलीग तो. कांयच नाशिल्लें. It was only some miscommunication, इतलेंच. ते रोखडे सॉर्ट आवट जाले. ताका लागून परत तुमी पळयता, म्हणजे इतली स्ट्रॉंग युनिटी जी सगल्यांक दिसता, एकूच कारणा लागून की we are all united. आमकां सगळ्यांक खूब खुशी भोगता, कित्याक जे प्रमाणे आयज आमचो पालकमंत्री सर मॉवीन गुदिन्होन जी इनिशिएटीव घेवन आयज आमकां सगळे जाण, सगळे कावन्सिलर, 25 कावन्सिलर आमी वांगडा आसा आनी जो आयज वायस चेअरपर्सनाचें जें इलेक्शन आसलें तें अनओपोज ताका हाडलेलो आसा. आनी हें सगळें क्रेडीट जर वयतालें तें आमचे पालकमंत्री श्री मॉवीन गुदिन्हो वयता, कित्याक तेणें सगळ्यां कडेन उलोवन, सगळ्यांक आफोवन, बरोबर आफोवन, तेंचे सगळे इश्यूज कितें आसा ते अंडरस्टँड करून आयज तेणें डिसिजन घेतलेलें आसा. डेव्हलपमेंट करपाक आमचो पालकमंत्री आमकां मॉवीन गुदिन्हो सर आमकां सदांच पाठिंबो दिता. आनी ह्यो ज्यो बऱ्यो गोश्टी जाता त्यो खंय तरी पोटान कोणाक तरी दुखता. दोग जाणांनी फॉर्म गेलो म्हणून बीजेपीन डिविजन आसा अशें न्ही, कोणाकूय इच्छा आसता. पूण म्हाका खरेंच बरें दिसता, भारतीय जनता पार्टी शिस्तबद्ध पार्टी आसा. काल सदानंद सरान आमकां सांगलें की मॉवीन सरा अंडर तुमी मिटींग घेवन डिसायड करा कोण तो. आनी आज तशें डिसिजन जालें. पालकमंत्री आमच्या सकाळी आपयले, सगळ्या भितर 15 मिनटां भितर आमी सगळे बसले, डिसिजन जालें. कोणाक येना, पांडे आयलो, हें जालो. आनी आतां तुमी पळयता ते पांडे तांच्या बरोबर आसा. सो बीजेपी युनायटेड आसा. बीजेपी खंयच फुटाफूट ना आनी हाजेय फुडें जावची ना. तोच वायस चेअरपर्सन जालो की सगळ्यांनी कावन्सिलरान ताका सपोर्ट करून हाडलो ना. आनी आमी दोगां फॉर्म भरले. पांडेन तेजे फेवरान, पांडे विनोद किर्लेकारान तेजे फेवरान विड्रॉ केलें आनी आमी सगळ्यांनी बीजेपीचो वायस चेअरमॅन केलो.